इन्व्हेस्टमेंट जे जावपाचें आहा गोंयान पळय आनी हे TCPच्या माध्यमांतल्यान टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांच्यान ह्यो लँड कन्वर्शन जे जावपाचें आसा पळय ताका खो घालणारे व्यक्ती कोण जाल्यार आमी सगळे एक्टिविस्ट आनी नवीन नवीन एक्टिविस्ट तयार जाले आतां काल हांवें एक न्यूज आयकलो गोवा फावंडेशनाच्या बरोबर गोंय सरकार खंय इन्व्हेस्टमेंट हाडटलो गोंयान आनी कोण कोण येतले आतां कतारच्यान कोण येतले दुबयच्यान कोण येतले सगळे भायल्यान गोंयान येवपाक इच्छूक आसा। हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लें ते डिजिटान मातसो उलयता आसतना मातसो हांव फ्युरियस जालो आनी मातशे डिजीट म्हगेले हाल्ले ते नॉर्मली हालना ते करेक्शन करता हांव। 2035 साला पर्यंत 2035 साला पर्यंत 2035 साला गोंय सरकाराचें धोरण कितें आसा आतां पर्यंत 200 मिलियन इन्व्हेस्टमेंट जाला फक्त रियल इस्टेटान अशें आयकूंक येयलां खंय टोटल 2035 साला पर्यंत इन्व्हेस्टमेंट जे गोंयान जातले ते $35 बिलियन। हांव लक्षांत दवर हांव तुमकां सांगता कित्याक न्ही ही सुरवात जाल्या कालचो पेपर जाल्यार तुमकां हाडून दिता हांव मुद्दम पळया इन्व्हेस्टमेंट दोबरात तिबरात जातले हातून एक मोठी भिरांत कितें आसा गोंयकारांच्यो जमनी सगळे गोंयकार विकतले आनी गोंयकार ह्याच गोंयान गोंयकार म्हणून ओळखले वचचे ना कारण कित्याक खबर आसा गोंयकारपण म्हणजे कितें आमच्यो जमनी आमचें अस्तित्व तूं गोंयान तुज्या नांवारूच जमीन ना तूं गोंयकार कसो जालो रावता म्हणजे तुका केन्नाय फोट मारून भायर उडोवंक शकता। सो गोंयकारांनो एक गजाल लक्षांत दवरा तुमचें अस्तित्व सांबाळून जर दवरतलो जाल्यार ह्यो जमनी वांटप अत्यंत गरजेचें आसा आनी ह्या जमनी वयले विशय जे आसा पळय ते डेविएट करचे खातीर डायवर्ट करचे खातीर काल ज्या पद्दतीन म्हणजे फाटल्या दिसांनी आतां हें चालत जें आयलां पळय की कोणा धर्माच्या विरुद्ध उलोवप आनी कितें उलोवप हाज्या फुडें आनी खूब कितें जातलें हाका बळी आमी गोंयकारांनी पडप ना आमी जे एकवटान आसा ते एकवटानूच रावचे पडटले आनी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे भाव हाताक हात घालून खाण्याक खानो तेकोन आमकां हो गोंय जो आसा तो प्रगतशील करपाचें आसा आनी आमी सामके तटस्थ उबे रावपाक जाय फाल्यां कोणी येवन कितें म्हणून आमी कोणाचेंच आयकपाची गरज ना। आतां तिसऱ्या गोश्टीर अशें येता वास्कोचो आमदार वास्कोचोच मरे तो मुर्मागांव बाब संकल्प आमोणकार तो म्हणटा खंय सोशल मिडिया फेक म्हाका हे ताजें दुखणें न्ही खूब म्हाका काळजाक लागलें आनी म्हाकाय रडपाक येयलें रातभर म्हाकाय जेम पडूं ना कित्याक सांग पळया पयलींचें कशें आतां सोशल मिडिया म्हटल्या नंतर कितें जाता इमिजिएटली आतां कितें शिजलां पळय तें सोमतें लोकांच्या म्हऱ्यांत येता पयलीं कशें आशिल्लें सोशल मिडिया नाशिल्ली शिजलां कितें तातूंत भितर घाला कितें हें कोणाक दृश्टीक येनाशिल्लें आतां सगळे कंटेंट भितर कोणी कितें मसालो कितलो घाला चणे कितले घाल्या उदक कितलें घाला आनी कितलें तापयलां पळय तें सगळें गोंयच्या न्हू तर आख्ख्या जगाच्या नजरेक येता त्या क्षणाक म्हणून म्हाका कळ्ळें की ताका दुखता। आतां लक्षांत दवरा हो सोशल मिडियाचेर आघात करपाचो जो प्रयत्न आसा पळय कित्याक खबर आसा सोशल मिडिया ही खऱ्या अर्थान जागृत करता आनी हे खऱ्या अर्थान संपूर्ण जगाचे दोळे आतां हे दोळे बंद जाले नंतर कितें जातलें खबर आसा म्हाका जाय तशें हांव करूं शकता आनी जाय तें केल्या नंतर जेन्ना हांव कितें लोकांच्या मनांत पुटअप करतलो कितें छापपाचो प्रयत्न करतलो पळय तें म्हाका जाय तशेंच हांव छापूं शकता कारण कित्याक खबर आसा सोशल मिडिया ना। सो हातूंत लक्षांत दवर स्ट्रॅटेजीक हो भारतीय जनता पार्टी आनी तांचे आमदार जांच्यांनी आज पर्यंत म्हणूंक ना की बाबा तुमी स्ट्रायक फाटी घेया तशेंच सोशल मिडियाचेर जेन्ना एटॅक जालो पळय वो भारतीय जनता पार्टीचो एक कट आसा कशा पद्दतीन फुडें प्लॅनिंग मिडियाचेर एटॅक जाता लक्षांत दवरा अशें करून रिपोर्टरांचेरूय एटॅक जाल्या की तुमी रिपोर्टींग करचें न्हय म्हणून लक्षांत दवरा आमी तुमकां सगळ्या गोंयकारांक प्रेस बांधवांच्या माध्यमांच्यान सांगता की तुमी जागृत रावा हाज्या फुडें काल फक्त तुमी ट्रेलर पळयला हाज्या फुडें भारतीय जनता पार्टी एक वेळ पिक्चर दाखोवपाचो प्रयत्न करतलो तेन्ना आमी एकवटान सगळ्यांनी रावपाची गरज आसा। धन्यवाद।